गोंयांत सगळे काम करता, भियल्लो ड्युटी सांबाळटा, ऑडिट सांबाळटा, सगळे स्किमी लागू करता, सगळे गांवचे काम लोकां खातीर संपर्क जोडटा. अशा वेळार पंचायत कामगारांच्यो ज्यो खऱ्यो मागण्यो आसात, जेन्युइन कामगारांच्यो मागण्यो, तो ताबडतोब पास करपाक ह्या सरकाराक कितें कमी आहा? नाना स्किमीचेर पयशे विबाडटात. पंचायत कामगाराचो जो पळय कितें रास्त मागण्यो आहात त्यो दिवपाक कित्याक जायना? दुसरें म्हणल्यार आमी 30 वर्सां फाटीं स्टाफिंग पॅटर्न केल्लो. वेंकटरत्नम कमिटीच्या रिपोर्टान स्टाफिंग पॅटर्न केल्लो. 5 मेंबर पंचायत, 7 मेंबर पंचायत, 9 मेंबर पंचायत, 11 मेंबर पंचायत, वेगळो वेगळो स्टाफ दिवपाक जाय. काम वाडलां, 3 फावटी काम वाडलां, 3-fold इन्क्रीज इन द वर्कलोड, आनी तितलेच कामगार आहात. ह्यो स्टाफिंग पॅटर्नाचेर स्टडी जावपाक जाय. ह्यो आमच्यो मागण्यो. त्याच बरोबर पंचायत कामगारांक पेन्शन मेळटा, जांकां प्रॉव्हिडंट फंड आहा तांकांय पेन्शन मेळटा. पण पंचायत कामगार जर देवादीन जालो जाल्यार त्यांच्या फॅमिलीक पेन्शन मेळना. गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज जे कितें बेनिफीट आहा पेन्शनाचे ते पंचायत कामगारांक मेळोंक जाय म्हणून ऑर्डर आहा. जाल्यार पंचायत कामगाराच्या फॅमिलीक पेन्शनाचे फॅमिली पेन्शन कित्याक मेळना? ताचेर ताबडतोब ह्या अधिकाऱ्यांनी, डायरेक्टर ऑफ पंचायत BDO हेणी इमिडिएटली एक्शन घेवपाक जाय. अशे आनी इतर मागण्यो आसात. ह्यो मागण्यो आमचे ताबडतोब सॉल्व करपाक जाय. आनी तशेंच ह्यो मागण्यो आमच्यो बेगीच्या बेगीन सॉर्ट आउट करून पंचायत कामगारांक जे पळय कितें एक भाशेचें वजें आसा तें काडपाक जाय. आयज आख्ख्या गोंयभर पंचायत कामगाराचो धरणा चालू आहा. हांव पेडण्यां पावलां आनी आमच्या भावांक आनी भयणांक प्रोत्साहीत करपाक हांव क्रिस्टोफर फॉन्सेका आयज ह्या पंचायत कामगार ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस AITUC ताचो सपोर्ट तांकां पाठिंबो पूर्णपणी आमचो आसा. आयज जरी थोडे कामगार पेडण्यां तालुक्याचे हांगा मेळ्ळ्यात, ब्लॉकाचे हांगा येयल्यात, जाल्यार तांकां काम आहा, ड्युटी आहा म्हणून पावोंक ना. नाजाल्यार सगळे येवपाचे. पण तरी आसतना जे पळय कितें पंचायत कामगारांनी हातीन धरलां तें पूर्णपणे संपर्काची गरज आहा. द वॉयस ऑफ द पीपल इज द वॉयस ऑफ गॉड. लोकांचो आवाज देवाचो आवाज. हांव गोंयच्या लोकांक उलो मारता, ह्या पंचायत कामगारांक तुमचो सपोर्ट दियात, कित्याक ते तुमचे दीस रात गांवांनी तुमचे कामां करता आनी कसलीच अपेक्षा नासतना कामां करता. निष्काम कर्मयोगी अशें काम करता. तांकां तुमचो सपोर्ट दिवचो ही म्हजी मागणी जावन आसा. आनी हांव पंचायत कामगारांक शाबासकी दिता. तांणी निर्धारपणी हो पावल उखल्लेलें आहा की आंदोलन एक जेन्ना आमचेर अन्याय जाता, आंदोलना शिवाय दुसरो उपाय ना. एकजूट करपाची आनी झुंज मांडपाचें. तुमकां सगळ्यांक शाबासकी भावनो भयणीनो.
आनी जनतेक आनी लोकांक उलो मारता तुमचो आमकां तुमचो हार्दिक सपोर्ट दियात. तुमच्या शिवाय आमचे कामां जावची ना. तुम्ही आमकां सपोर्ट दिल्यारूच आमचे प्रश्न मिटताले हे नम्रतायेन तुमकां आमी विनंती करता. देव बरें करूं. ते सरकारान मान्य करचे आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन आमचो पे बिल काय आहा तो दिवचो अशें हांव सरकारा कडेन मागणी मागता. आतां निवेदन दितले हाका पेडणे गट विकास विडोवक निवेदन दितले आमी.